Dhangar community members, accompanied by Shiv Sena delegates, met DGP Muktesh Chander on Friday. They submitted a memorandum in which they demanded the suspension of Sanguem PI Sagar Ekoskar for the atrocities committed towards Dhangar youth Janu Zore. Around 100 members of Dhangar community also demonstrated at Azad Maidan, demanding action against Ekoskar. They also demanded that an independent investigation be conducted and that Ekoskar should be suspended pending inquiry. आज आम्ही गोवा शिवसेनेतर्फे ते धनगर समाजाचे सांगेचे पंच जानू झोरे हांचेर जो कस्टोडियल असॉल्ट झालो सांग्यार ताजो आज निषेध करपा खातीर जमिल्ले आसा. आमी हो जो धनगर समाजाचे जेन्ना अत्याचार जाल्लो ताजेर आमी पाठपुरवठा करीत आशिल्ले आनी ते करीत करीत आज आमी इतले जाला की आमी सगळे कारवाई मुखार लेटर दिवन हे दिवन आज कांयच कारवाई जावं ना. त्या घटनेकाक एक म्हयनो जाता पूण ताजेर आज कांयच कारवाई जायना. सागर एकनोस्करान आज सांग्या भितर गुंडागिर्दीचें राज्य चालू आसा. आज हो जानू झोरे हो एकूच मनीस न्ही, हाज्याय पयलीं ताज्यो कारगिर्दी जाल्ल्यो आसा. अमित नायक असॉल्ट हातूंतय भितर तांणी हें केल्लें आसा आनी आज ताजेर आज कारवाई जायना. काल आमी सीएमा म्हऱ्यांत स्वता मेळ्ळी तेन्ना आमी सीएमाक हे सगळे निर्देशनां दिले प्लस आमी एविडन्सूय दिल्ले आसा की ह्या हातूंतल्यान सांगे गांवांत आज गुंडागिर्दीचें राज्य चालू आसा. एक लोकां मदीं एक दहशत निर्माण केल्ली आसा. हे पोलीस जे आसा जनतेच्या रक्षणा खातीर आसा पूण ते आपलो आज आपलो पावर सामान्य लोकांक जनतेक त्रास दिवपा खातीर करतात. म्हणून आज आमी हांगा आयल्यान आज धनगर समाजा कडेन आमचो पूर्ण पाठिंबो आसतलो. पूण आज म्हाका एक वायट दिसता की आज धनगर समाज तांकां इतले आपली दाद मागत मागत सांग्या वयल्यानच ऑल द वे पणजे येवचें पडलें आनी आज धनगर समाजाचो एक लिडर व्हडलो ओपोजिशन लिडर आसा पूण त्या मनशान आज तांची काळजी घेवं ना किंवां तांची आज व्यथा हें करूं ना. हाजे अर्थान ताका ताज्या धनगर समाजाचेर कितलो हें दिसता तो ताजो हें दिसता. पूण आमी हांगा पॉलिटिक्स करनात. आमी शिवसेना आसा ती खरेंच जी गरीब जनता आसा जांचेर अत्याचार जाता तांचे फाटल्यान आमी सदांच आसतली आनी जानू झोरेचेर जें कितें जालां तें सारकें ना, तें बेकायदेशीर आसा आनी जानू झोरेक तशेंच ज्या हातूंत ज्या ज्या लोकांक अन्याय जाल्लो आसा ताजेर न्याय दिवसर आमी हे केस फॉलो करतली आनी सागर एकनोस्कराक तांणी जें कृत्य केलां ताजे बद्दल सांगे पुलीस स्टेशनांतल्यान तांणी निलंबीत करपाकूय जाय ही आमची मागणी आसा. काल आमी मुख्यमंत्र्याक भेटिल्लें तेन्ना हांवें ह्या विशयाचेर आमी सांगलें की प्रत्येक ज्यो इलिगल बेकायदेशीर कामां आसा तातूंत भितर सागर एकनोस्कर तांकां हॅल्प करता. सामान्य जनतेक तो कसो वेटिंग्स धरता, पॉलिटिकल प्रेशर यूज करता हें आमी तांकां निर्देशनां हाडलें आनी जे पुरावे आसून सुद्दां तो लोकांचेर आज कारवाई करना आनी जे कोण खरें म्हणून थंय वतात तांकां आपलो धास दाखोवन आपले अंडर दवरपा खातीर. कारण हें परफेक्ट एग्जाम्पल आसा जानू झोरे सारकेलो. जो रिप्रेजेंटेटीव जावन सुद्दां जेन्ना ते सत्य उलोवपाक लागलो तेन्ना तांकां राग आयलो आनी तांणी ताजेर आपल्याले तो मुठींत आपल्या रावना म्हणून ताणें ताजेर तिका हें मारहाण केल्ली आसा. सो आमी दिसता खंयच्यान तरी हें दहशतवादीचें जें पुलिसांनी जें केलां सागर एकनोस्करा ताजेर खंय तरी कारवाई जावची. इवन सीएमा लागी मागता की ताणें हाजी दखल घेवची आनी सागर एकनोस्करा जाता तितलो थंयच्यान निलंबीत करचो. पयलो तो सस्पेंड जाल्लो, सॉरी ट्रान्सफर जाल्लो आनी आतां परत थंय येयल्लो आसा. पूण आमी आतां सरकारा कडेन एकच मागता की सरकाराक विनंती करता की ताका सरकारान तेचे बरें एक्शन घेवन ताका सस्पेंड करचो आनी जर हे 15 दिसां भितर जायना जाल्यार आमी हेजेर आमी परत चड लोकांक पणजे घेवन येवपा येतले हे सामकें शुअर आसा आनी सरकारान तेजेर मातशे बरें विचार करून ताका थंयसान सस्पेंड करचो अशी आमची ह्या सगळे सस्पेंड करून तेजी इन्क्वायरी बी करची. फक्त सस्पेंडच न्हू इन्क्वायरी बी करची सर गोवर्मेंटान तेजेर अशें आमची एक सरकाराक विनंती आसा.